जेरेमायस. जुदेव लोक इजिप्ताक पळून वचूंक थारायतात. चॅप्टर 42. तेन्ना सगळे सेनापती, भोव करून योहानान, कारियाचो पूत, आनी आजारिया, होशियायाचो पूत, जेरेमियास प्रवाद्याशी आयले. तांचे बरोबर आयलो सगलो लोक, ल्हान तसो व्हड. तांणी जेरेमियासाक म्हणलें, उपकार करून आमची मागणी आयक. आमा पासत आनी ह्या उरलेल्या जम्या पासत सर्वेस्परा तुज्या देवा कडेन विनवती कर. आमी कितलीं आसल्यांव आनी आतां कितलीं थोडीं जाल्यांव तीं तुका तर दिश्टी पडटा. तर आमी कसली वाट धरची आनी आमी कितें करचें तें सर्वेस्परा तुज्या देवान आमकां दाखोवचें. जेरेमियास प्रवाद्यान जबाब दिलो, बरें तर, तुमी मागतात तशें हांव सर्वेस्परा तुमच्या देवा कडेन विनवती करतां, आनी जो जबाब सर्वेस्पर तुमचो देव तुमकां दीत तो हांव तुमकां कळयतलो. तुमकां कांयच लिपोवन दवरचो ना. तेन्ना तांणी आपले पालयेन जेरेमियासाक म्हणलें, सर्वेस्पर तुजो देव तुजे उदेशी आमकां सांगीत तितलेंय आमी पाळिनाव जाल्यार सर्वेस्पर आमचे विरुद्ध खरो आनी विस्वाशी साक्षी जावं. सर्वेस्परा आमच्या देवा कडेन आमचे खातीर उलोवंक आमी तुका धाडटा म्हणटच ताचें उतर आमकां मानूं वो ना मानूं आमी तें पाळटले. अशें सर्वेस्परा आमच्या देवाचें उतर पाळून आमी सुखेस्त जावंक पावतले. 10 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर जेरेमियासाक पावलें. तेन्ना जेरेमियासान जोहानानाक, कारियाच्या पुताक, आनी हाच्या वांगडा आसलेल्या सेनापतींक आनी हेर समेस्तांक, ल्हानांक तशें व्हडांक आपोवन हाडलीं. ताणें तांकां म्हणलें, सर्वेस्पराशी इस्रायलाच्या देवाशी तुमी म्हाका तुमच्या नांवान तुमची मागणी घेवन पाठयल्लो, तर तो आतां अशें सांगता, तुमी ह्या देशांत रावशात जाल्यार हांव तुमकां बांदून हाडटलो, मोडून उडोवचो ना. हांव तुमकां रोयतलो, उमटून उडोवचो ना, कित्याक तुमचेर हांवें नश्ट धाडलें म्हणून म्हाका खंत भोगता. बाबिलोनियाच्या राजाची तुमकां भिरांत दिसता, ताची भिरांत धरूं नाकात, ताका भिवं नाकात, उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक ताच्या हातांतलीं तुमकां वाटावंक आनी ताच्या चोपक्यांतलीं तुमकां सोडोवंक तुमच्या सांगाता हांव आसां. हांव तुमचे चुचुरे दोत्तलो आनी तसोच तोय तुमचे चुचुरे दोत्तलो आनी तुमकां तुमच्या खाशा देशांत परतून वचूंक दितलो. पूण परतेंच ह्या देशांत आमी रावची ना अशें तुमी म्हणशात जाल्यार आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर मोडून ना आमी इजिप्ताकूच वेतल्यांव, थंय आमकां झूज पळोवंक पडचें ना, तुत्तुरेचो झुजा आवाज आयकूंक पडचो ना, आमी भुकेक सांपडची ना, थंय की आमी रावतल्यांव अशें तुमी म्हणशात जाल्यार आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर मोडून ना आमी इजिप्ताकूच वेतल्यांव, थंय आमकां झूज पळोवंक पडचें ना, तुत्तुरेचो झुजा आवाज आयकूंक पडचो ना, आमी भुकेक सांपडची ना, थंय की आमी रावतल्यांव अशें तुमी म्हणशात जाल्यार जुडाच्या उरलेल्या जम्या सर्वेस्पराच्या उतराक कान दियात. सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव अशें सांगता, तुमी इजिप्ताक वचूंकूच थाराव घेतात जाल्यार आनी थंय वचून तुमी रावशात तर थंय तरवार तुमची पाट धरतली आनी थंय तुमी मरतल्यात. हय, जांणी इजिप्ताक वचून थंय रावंक थाराव घेतला तांकां सगल्यांक तशेंच घडटलें. तीं तरवारेन, भुकेन आनी पिडे शिडेन मरतलीं आनी तांचे मदलीं कोणूच वो हांव तांचेर धाडूंक वेतां त्या नश्टांतलीं वाटावचीं नात. खरेंच सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पोर, इस्रायलाचो देव अशें म्हणटा, जसो म्हजो चालवलो क्यूं जेरुजाल्यांत रावतल्यांचेर पेटलोलो, तसोच म्हजो क्रोध तुमी इजिप्तांत भितर सरशात जाल्यार तुमचेर पेट्टलो. तुमी सोंसूं नजो तसल्या कांटाळ्याची आनी शिरशिरो हाडटा तसली वस्त, शिरापलोली जात आनी केन्नायचो म्हाल जावंक पावतल्यात. आनी हो देस तुमी आनी केन्नाच पळोवची नात. जुडाच्या उरलेल्या जम्या, सर्वेस्परान तुमकां सांगलां, इजिप्ताक वचूं नाकात. आयजूच हांवें गंभीरतायेन देवाच्या नांवान तुमकां शिडकावणी दिल्या म्हूण सारकें लक्षांत दवरात. जेन्ना तुमी म्हाका सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी पाठयलो आनी म्हणलें, सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं आमचे खातीर विनवती कर. सर्वेस्पोर आमचो देव सांगीत तितलेंय आमकां स्पश्ट सांग आनी आमी तें पाळटले. अशें उलयतना तुमी खऱ्या मनान उलोवंक ना. आयज हांवें तुमकां कळीत केलां, पूण सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या उतराक तुमी पाळो दिवंक ना. न्हय म्हूण म्हजे उदेशी ताणें तुमकां दिल्ल्या संदेशाचें एक उतर पर्यंत तुमी पाळूंक ना. म्हणून हें आतां स्पश्ट समजून घेयात. ज्या गांवांत तुमी वचूंक सोदतात थंय तुमी तरवारीन, भुकेन आनी पिडे शिडेन मरतल्यात. देवाचें उतर हें.